सांता सिसिलियाची परब आनी मीस फेस्ताचें आतांच जालां आनी खुशालकाय भोगता इतले तियात्रीस हांगासर पळोवन. आनी हांव मागतलो आसलो म्हणजे आनीकय तियात्रीस येवचे आनी ती फेस्ताची परब आमची वर्सा वर्स जाता ती बरे भाशेन वाडोवची, सांता सिसिलियान आमचे साबार बेसांव घालची. सर. सर, तूं कितें म्हणटा? मेल्ल्या तियात्रिस्तांचो पयलो हांव उगडास करता आनी तांकां सर्तीचें सूख फावो जावं म्हणटा. तशेंच आमचे जायते तियात्रिस्त दुयेंत आसात, तांकांय ठेकोणी मेळची आनी परत ते माचयेर येवचे. आयज सांता सिसिलियाच्या परबेच्या दिसा जावन आसा तियात्रिस्तांची आस्कारीन फादर गॅब्रियलान आनी फादर कोस्तासिने मिसाचे भजनान भेटयलां. तांकां काळजाचेर मला एक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी तियात्रिस्त आख्खो संवसार भोंवता. दुयेंत आसा जाल्यार बसून माचयेर चडचें पडटा आनी तियात्र करचें पडटा. आयच्या दिसाक खेरीत भाशेन हांव मागता, सांता सिसिलियान सगल्या तियात्रिस्तांक राखून दवर तुज्या आस्तेकाल आनी तांकां बरी भलायकी दी. सगल्या तियात्रिस्तांक, सगल्या भाव भयणांक आयच्या दिसाची सांता सिसिलियाची फेस्ताची परबी हांव दिता. तुमकां उन्नतीत येवकार दिता आनी सगल्यांक तुमकां हांगासर हाजीर आसलेल्यांक आनी हांगासर नाय तांकांय बी सांता सिसिल्याची परब आवडयता. Once again, happy feast to everyone. हांगासर आमचे सगळे तियात्रीस भाव भयणांक हॅपी फिस्ट आमचे सेंट सिसिलियाची. एकदम खुशालकाय भोगता. आमी सगळीं जायते फावटी तियात्रांनी आमी एक एकामेकाक मेवले, सो आमी डिफरंट ग्रुपान आसता. सो आयज एक खुशालकाय, हांगासर सगळीं आमची भाव भयणां तियात्रीस आजीस आनी आनी आमकां एक फॅमिली कशी आमकां मेवंक मेवलें म्हणून सगल्यांक बरें येसाव येता आनी हॅपी फिस्ट. हांव आर्नाल्द कोस्ता, प्रेसिडेंट ऑफ कोंकणी नॉन स्टॉप तियात्रिस्त आनी तियात्रिस्तांची संस्था. आयज आमची सेंट सिसिलियाची परब आमी हांगासर नावेली इगोर्जेंत मनयल्या आनी सगळे तियात्रिस्त जावं म्युजिशियन, आर्ट हेर आर्टिस्ट, स्टेज मॅनेजर सगळे जावं आमचे लायटमॅन सगळे येवन आमकां हे परब करूंक आदार दिला आनी येयले म्हणून सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सेंट सिसिलिया जेजू आनी सायबीण जाय मागून आमचेर, सगळ्या तियात्रिस्तांचेर, म्युजिशियनांचेर, जे तियात्र करूंक वावुरतात सगळे, सगळ्यांचेर बेसांव घालूं म्हणून मागता. आयज सगल्यांक म्हजी परबीं. खेरीत भाशेन आमचे तियात्रिस्त भाव भयणांक, मुजगांक आनी सगळे कोण स्टेजीचेर वावुरतात तांची आयज फेस्त, सेंट सुसिलिया फेस्त, ताचो दीस व्हडलो दीस. ह्या दिसाक सगळे आमी एकठांय जाल्यार काय बरी खुशालकाय आनी सगळ्यांचेर सांत सिसिलियाचो आशिर्वाद हांव मागता आनी सदांच आमी एक भाशेन एकवटान रावन हे आमचो कोंकणी पावत वयर काडूं आनी आमची मायभास कोंकणी सदांच उक्ते पावड्यार दवरूं. देव बरें करूं. Thank you. आमी रोजरी चर्ची नावेली आसात आनी आमी वर्साचे वर्सा नोव्हेंबरा 22 तारखेर सेंट सिसिलियाचें जी जावन आसा आस्कारी म्युजीक, म्युजिशियन आनी सगळे आर्टिस्ट आनी हेजी आमी आयज हें फेस्त समोर उरलां. आनी आमचे फादर गाब्रियलान ताजे बरोबर ताका सांगात दिवपाक फादर कोस्तातीन आशिल्लो आनी फादरान आमकां बरें मार्गदर्शन दिलां तियात्रिस्टांक आनी सगल्यांक. आनी हांव जे आमचे तियात्र भाव सोंपोन गेल्यात आनी भयणी आमचे सोंपोन गेल्यात, तांकां सुर्गीचें सूख फावो जावं म्हणून मागता. आनी जे दुयेंत आसात, पिडेंत आसात, तांकां देवान बेगिनूच बरें करून परते ह्या कोंकणीच्या पालकार, तियात्र पालकार हाडूं. आनी जे आमचे तियात्रिस्त आसात, जे ऑर्गनायझर आसतात, लायट, स्टेज सेटींग, सिंगर्स, मागीर ऑर्गनायझर्स, जशे गोंयांतून ऑर्गनायझर आसात आनी आमचे जायते युके आज व्हडली खुशालकाय भोगली म्हाका. हांव एडविन डिकोस्टा. आयज हे सांत सिसिलियाचे परबेक येवंक, कित्याक म्हाका केन्ना संदी मेळोंक ना, कित्याक हांव 30 वर्सां हांव दुबाय आसता. सो एकदम खुशाल हांव सगल्यांक पळोवन आनी सगळ्यांक हांगासून एकठांय जाल्या. सगल्यांक परबीं दिता आनी हॅप्पी फिस्ट म्हणटा. बाय. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.